सगळीं उबी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो आनी भुरग्यानो, पवित्र सभा साद्या काळाचो 26 आयतार समारंभता आनी त्या सुमयार आमी एकामेकाच्या उस्क्यान मोगान बरें चिंतून बरें करून वाडूंक आमकां आपयता. जायते पावटी निर्दुकाय जेलसी आमी एकामेकाची केल्या आनी हाका लागून वायट करूंक पावल्या. देखून ह्या वेळार बोगसणे मागुया. सगळीं बराबर हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच वार मारीक सगळ्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता. सुमिया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. आज आमी लौकिकांचो आयतार द संडे ऑफ द लेटी हें सेलेब्रेट करता. सगळे आमी पवित्रान घेतल्यांत
ती जावन आसात लौकिकां लेयटी आमकां देवाचें राज बांदूंक कायदो आसा आमचेच खातीर मागुया आनी तेच बराबर सगल्यांक आमकां भलायकी मागून घेवया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुज्यो गणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करूंक आनी तांकां बक्षणां दिवंक तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सोदां कोनबाळायेन वागोय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान उतरेगून स्वर्गीचें सूख भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. लोक गोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सोर्वेस्पोर कुपान देवून आयलो आनी मोइजेसा कोडें उलयलो. उपरांत ताचे सोवें आत्मो आसलो तांतलो तोडो काडून ताणें 70 जाणट्यांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो, पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेणे मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचें नांव मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय ते तंबूशी वचूंक नासले, तोरूय नेमलोल्या मोदें तांची नांवां आसलीं. तांणी पेण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोइजेसाक सांगूंक गेलो. ताणें म्हणलें, पळय, एल्दाद आनी मेदाद पेण्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना भुरग्यापणार तावन मोइजेसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोशुए अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दोनया मोइजेसा तांकां मना कोर. पूण मोइजेसान ताका जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निड्डुका करताय. सोर्वेस्पराची सगळीं पोरसां प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी सोर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घाल्लो जाल्यार हांव कितलो खुशी. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सोर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. अनेकदा म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोर्वेस्पराची समूट सोर्व बरी, जिवाची गोटाय. सोर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे, नेटाची जाणवाय. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदां तोगपाची. सोर्वेस्पराचेर निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. देखून तांतल्यान तुज्या सेवकांक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा. पूण आपल्या सगळ्या चुकीचो कोणाक ओळख आसत. नेरारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका बोगोस. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. आनी तुज्या सेवकांक गोरवी जावंक दिवं नाका. गोरवाक म्हजेर अधिकार चलोवंक निर्मू नाका. तेन्ना हांव गुन्यांवावीन चलतलों, व्हडा पातकांतलो मेकलो जातलो. जबाब.
सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. बागिवोन शाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदन करात. तुमच्यो ग्रेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सांशांत केल्यात. तुमच्या भांगराक आनी रुप्यांक कळोम लागल्या आनी ही ताची कळोम तुमचेर आड गोवाय दितोली आनी उज्या पोरी तुमकां मांस कातोली. सोंपूंक पावल्यात तसल्या निमाण्या दिसाक तुमी गिरेस्कायो पुंजायल्यात. तुमच्या शेताची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक जी तुमी मोजुरी दिवंक ना, ती आतां तांचेर आडबोब मारता आनी तांच्या हाल उयेल्यांच्यो साद दोलबाराच्या सर्वेस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामसाराचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यांत. निरपराध्यांचेर फर्मोण मारून तुमी तांकां शिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आडबोळ करूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचें वडकार. उद्गार. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सोम्या, तुजें उतर सोद. सोता वरवीं आमकां संस्कारलोलीं कोर. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुआवान उलोवन जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिना तसल्या एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मनो केलो. पूण जेजून म्हणलें, ताका मना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करीत आनी रोखडोच म्हजेर वायट उलोयतसो कोणूच ना. तर म्हजेर आड ना तो म्हज्या बागा आसा. आनी हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका ओंतोरची ना. पूण बाबार दवरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडूं ओडटा तसल्या एक दांत्याचें पेड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार अदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सियोग जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून कोणांत पालोवना तसल्या उज्यांत वेचे परस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सयोग जायत बी तो कातर दोन पांय आसून कोणांत तुका उडयले परस तोंडो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सयोग जायत बी तो उमटून भायर उडय.
दोन दोळे आसून एम कोणांत तुका उडयल्ले बरोस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका अदीक बरें जातें. तूं एम कोणांत ताचो किडो मरून मरोना आनी जो केन्नाच पालोवना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, 20 वर्सां जालीं अंदू सेप्टेंबराचे 11 न्यूयॉर्क अमेरिकाचो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर हाचेर प्लेन मारून ताका तें बिल्डींग मोडून उडयल्यार. आनी हें काम कोणें केलें? हें काम आल क्वायदा ह्या टेररिस्ट इस्लामीक ग्रूप आसा तांणी आनी तांच्या वडिलान ओझमा बिन लादन हांणी केलें. कित्याक केलें? निर्दुकायेक जेलसीक लागून. एक कारण हें जावन आसा, निर्दुकाय आनी जेलसी हाका लागून इतलें सगोट तांणी मोडून उडयलें. व्हडलें बिल्डींग तें. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत जाकोबाची चीट नव्या करारांत 4 16 वड सांगता, जंय निर्दुकाय आनी आपसुवार्थ आसा थंय सगळे तरेचें वायट आनी दुस्पोट आसा. आज आमचे मदें झगडीं झुजां वेगळोचार भेद हें तें मूळ जावन आसा. निर्दुकाय जेलसी. बरें करचें सोडून वायट करूंक आमी पावता. बरें उलोवचें सोडून वायट आमी उलयता. बरेंपण सोदचें सोडून वायटूच करूंक आमी वावुरता. बाबा भयणीनो, ही निर्दुकाय जेलसी आमा मनशां मदें हेच काळार न्हय, आदीं पुऱ्यान वसताली. आमी तर थोडीं उदाहरणां एग्जाम्पल्स घेतलीं जाल्यार पवित्र पुस्तकांतलीं. पयलें पातक आदाम एवे पातका उपरांत कायन नाबेलाचें जावन आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 4 1 ते 16 वड मेळटा. दोगूय देवाक ऑफरींग करतात. आबेल दाटो मोठो पाडकुलो मारता, दिता देवाक भेटयता. आनी कायन उरलोलें सोल्लोलें भात दिता, भेटयता. आबेलाचें हें दान देव मानून घेता. हें पळोवन कायना घरा घेता आनी कांय निर्दुकायेन भरून आपल्या बाबाक आबेलाक शेतांत व्हरता आनी थंयसर ताचो जीव काडटा. आपल्या बाबाचो निर्दुकायेक जेलसीक लागून जीव काडटा. बाबा भयणीनो, मुखार गेल्या जाल्यार राजा सावलूची आनी राजा दाविदाची खबर मेळटा. सावलू राजाची आनी दावीद राजाची. गोलियाताक मारल्या उपरांत त्यो फिलिस्तीन बायलो बोब मारूंक लागल्यो म्हणून सावलू राजान ओजार मारले. दावीद राजान 10,000 मारले. आनी आयकून सावलू राजा रागा बरीच जाता आनी निर्दुकायेन भरून दावीद राजाचो जीव काडूंक सोदता. मुखार गेल्या जाल्यार बाबा भयणीनो, नव्या करारांत आयल्या जाल्यार जुदेव लोक, धर्मशास्त्री, फारिझे, अधिकारी, याज्ञीक एकठांय जावन जेजूक धरतात. ताचेर मोडणाचें फॉर्मळ मारतात. ताच्या कांदार कुरीस घालतात
आनीक ताका कुर्सार मारतात. कित्याक लागून जेजू बरें करतालो आनी बरें करतालो ताच्यान पळोवंक जायनासलें निर्दुकायेन जेलसी ते बोल्लले आनी हाका लागून जेजूकूच काबार करूंक चिंतात. बाबा भणिनो, असलेंच कितें आयची दोनूय वाचपां उदीक करून दुसरें वाचप आनी म्हणजे शुभ वर्तमान आनी पयलें वाचप सांगता. शुभ वर्तमान गेलें जाल्यार बाबा भणिनो थंयसर जिवांव पळयता 12 नुयतांचे मद 12 दिसां मदें तो नासलेलो एक मनीस देंवचार काडटालो आनी ताका वचून ओगो करतात आनी येवन जेजूक सांगतात आमी ताका ओगो केला. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा हें बरें काम बंद करिनाकात. जर तो आमच्या सांगाताक आसा जाल्यार तो आमचेर आड आसचो ना, आमच्या बागा आसतलो. साद्या उतरांनी मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, जेजू आज सांगता ह्या शिव वर्तमानांत बरें करूंक शिकात. दुसऱ्यांत बरें आसा तें पळयात, विचून काडात, बरें उलोयात, बरें चिंतात, बरें करात, तेन्ना बरेंपण मेळटलें. पयल्या वाचपान गेले जाल्यार बाबा भणिनो बूक ऑफ नंबर्स लोकगुंडीच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर 70 बुद्धिवंतांक विचून काडटात देवाची बरी खबर राज इस्रायल पोरजेक चलोवंक. आनी ते तोमूद आसात मोजसा सांगाताक आनी तांचेर पवित्र आत्मो देंवता. हे तोमू भायल्यान आनी 2 जाण आसले. दे वे नॉट द पार्ट ऑफ दीस 70. आनी तेन्ना थंयसर जोशुआ येता मोजसा लागीं सांगता तोमू भायल्यांत आवटसायड द टेंट आनी 2 जाण एल्दाद आनी मेदाद परगोटणी करतात, ताका बंद कर. आनी तेन्ना मोजस सांगता सगळी परजा तर प्रोवायदाची जाल्ली जाल्यार आपूण कुशाल जावपाचो. म्हणजे सगल्यांनी परगोटणी केल्ली बऱ्या देवाची जाल्यार आपूण कुशाल जावपाचो. ह्या उतरांतल्यान कितें सांगता तो सांगता कोण बरें करता ताका बंद करचें न्हय, ताचें बरें काम चालू करूंक दवरूंक ताका आमी तेंको दिवचो. मोगाळ बाबा भणिनो, हें आयकल्या उपरांत आमच्या जिविताचेर नदर मातशी गरज. निर्दुकायेक लागून कितलें बरें करचें आमी पयस दवरलां, कितले घराबे जेलसीक लागून आमी पिसुडल्यात, कितल्या गो बायलां मदें फूट घातल्या आनी हे भाशेन वायट करून दाखयलां. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भणिनो, आज हे निर्दुकाय जेलसी ह्या पातका वयर आमी कशें झुजचें, कशें पातक पयस करचें. जाणार सांगतात रिस्पेक्ट अदर्स. दुसऱ्याक मान दी, तुजोच भाव तुजीच भयण हें वळखून घे. बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन 12व्या स्वरांत 5 वळींत अशें सांगता आमी सबार जाण आसुनूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी एकूच कूड आनी जण एकलो आमी एकामेकाचो सांदो. आमी जायतीं जाणां जायत्या गोरेब्यांतलीं, जायतो आमचो बॅकग्रावंड, पूण सगलीं आमी क्रिस्ता सोबें टुगेदर वीथ क्रायस्ट आमी एकूच कूड घडटा, जेजूची कूड. आनी हाका लागून ही कूड घडोवंक पावतले हांव जेन्ना आमी एकामेकाक मान दिवंक जाणां. वेन वी नो टू रिस्पेक्ट इच अदर. भुरगीं मांयक पायक मान दितात, मांय पाय भुरग्यांक मान दिता. आवय बापूय वडिलांक मान दितात, वडील आपल्या आवयक बापायक मान दितात. शेजारी शेजाऱ्यांक मान दितात. भुरगीं एकामेकाक तरणाटी एकामेकाक मान दितात. तेन्ना आमी वाडटा बरेंपण करूंक. ना जाल्यार आमचे मदें दुस्पोट आनी सगळें वायट. ही पयली गोश्ट.
Learn to respect each other. दुसरी वस्त आसा भावा भयणीनो, accept the good in others. दुसऱ्यांत आशिल्लें बरेंपण मानून घे. म्हज्यांत आसा बरें, पेल्यांतूय आसा बरें हें वळखून घे. Accept the good in others. पवित्र पुस्तकांत भावा भयणीनो, आदल्या कोरांत बुक ऑफ प्रोवर्ब्स म्हणणेच्या पुस्तकांत बरीं जाणवायची उतरां आसात. हे भाशेन आसा थंयसर बरयल्लें इंग्लीश भाशेन. Anyone can find the dirt in someone. Anyone can find the dirt in someone. कोणाच्यानूच म्हणटा दुसऱ्यांत वो दुसऱ्या भावांत भयणींत मेळ दट पळोवंक जाता. आनी उपरांत सांगता, Be the one who find the gold. Be the one who find the gold in others. म्हणजे भांगार दुसऱ्यांत पळे, म्हणजे बरेपण पळे. Be the one who can find the gold in others. हें गोंवटेक घालता तें भांगार न्हय, हाताक घालता तें कानाक घालता तें भांगार न्हय. भांगार म्हणजे दुसऱ्यांत बरेपण आसा तें पळे, आनी तेन्ना तूं आनी तो बाराबर वाडटल्यात. हें आमचे लागीं जायना, चडशे फावटी जायना. आमी दुसऱ्यान कितें वायट आसा तेंच पळयता आनी तेंच घेवन फुडें वता. आनी हाका लागून आमचे मदें भेद वाडटा, झगडीं वाडटात, कुशलेपणां वाडटात, जेलसी वाडटा. Be the one who can find gold in others. दुसऱ्यांत बरेपण आसा तें पळोवंक सोद वा पळय. बाबा भयणीनो, जायते सहयोग तुमकां भुरग्यांक, आमकां वाडलेल्यांक, जाणट्यांक मेळटात. दुसऱ्यांत बरेपण आसा तें पळोवंक, हें करूंक देवाचो आदार मागुया. तिसरी वस्त सांगतात जाणार तें म्हणल्यार थिंक गूड, स्पीक गूड एंड डू गूड. मनान म्हणटा बरें चिंत, जिबेन म्हणटा बरें उलय, आनीक तुज्या हातांनी आनी दोळ्यांनी बरेपण कर, कर्ण्य कर. एक बरोवपी अशें म्हणटा बरोवन, इफ वी सी a positive change can come if we see in the world and in others the goodness they possess. बरेपण येतलें म्हणटा ह्या संवसारांत, आमचे भितर, आमच्या घरांत, आमचे फिरगोजेंत. जरी आमी दुसऱ्या थंय बरेपण पळयता आनी वी कनेक्ट आवरसेल्व्स टू दीस गुडनस, आनी आमच्या संबंद ह्या बऱ्या थंय आमी वाडयता. बाबा भयणीनो, आज ह्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना जायतें वायट आमी पळयता, आनी चडशें वायट जाता आमचे जेलसीक लागून, निर्दुकायेक लागून, दारुणायेक लागून. आज एक निश्चय करुया. लेट अस टेक वन डिसिजन टुडे. हांव आयच्या दिसाक एका मनशान तरी एक बरेपण पळयतलो. आय विल टेक नोट ऑफ वॉट इज गूड इन अदर्स एंड ट्राय टू बिल्ड इट. तें बांदून हाडटलो, तें वाडयतलो. आमी वायट उलयल्ले परस, निर्दुकाय केल्ले परस बरें करूंक, बरें उलोवंक, बरें चिंतूंक, बरें दाखोवंक, बरेंपण करूंक, आमची पावलां फुडें घालूंक ह्या बऱ्या देवा लागीं आदार मागुया. आमेन. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्या पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मारयेताल जल्मलो, पोंस पिलाताक आनी कोस सोंसले, ता क्रुसार सोडलो, तो मेलो ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, त्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची वेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो,
सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथॉलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी करुया हे वेळार. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्लें आपलें बरें काम पोरशे मोदें देवाच्या नांवान करतना आपल्यात आशिल्लें बरेंपण पोरशेक दिवंक आनी पोरजेचें बरेंपण चिंतूंक वाडोवंक आनी फुडें व्हरूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान सगल्या धर्मा मदें बरेंपण आसा तें पळोवंक आनी बरें फुडें व्हरूंक सगल्या धर्माक आदार करूंक उत्तेजन दिवंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या मदें ल्हाना व्हडा मदें जें बरेंपण आसा तें वळखून घेवंक बरें तें फुडें व्हरूंक वायट तें पयसावंक आमकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या फिरगोचे खातीर मागुया. आमचे फिरगोजेंत सगल्या मदें मोग मोयपास शांती सवस्काय भलायकी वचूंक आनी सगल्यांनी बरेंपण करूंक फुडें सरूंक हातबोट घालूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गीच्या मोगाल बापा ह्या आमच्या मागण्यांचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर आमच्या फिरगोजकारांचेर तुजें बेसांव घाल आनी आमकां मागलां तें फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. कोनवाळ्या देवा आमी तुका वंपतांव त्या जेजूचे कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वावती जोर आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूंक. तुमचें सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयें सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताण्याक वार मारितान चोलून घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मोन्नांतले आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावुया. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. Jésus melo, Jésus života, Jésus novia nietolo. Jésus melo, Jésus života, Jésus novia nietolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या विस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाच्या मागण्यांतल्यान आमकां सगल्यांक भलायकी मागून घेवया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
Jesus ole ami suglinge atmya vorvi ami suglinge Bapa सुमिया कारगां देवया ह्या दिसा खातीर मिसाचे बेटे खातीर आमच्या जिविता खातीर आमचे बोलगे खातीर आनी बाराबर म्हणुया दिमी घालून क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडीक मोशें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नानूय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात तूं बऱ्या जेजू शितान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी जोशी येवंक तूं म्हाका फरमाय भक्तां सांगाती तुका वागांच्या आमेन. उबी रावुया प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीचे सोर वायटांक हो पवित्र कोमन्याव भोव गुणादी कोकोत जावं जशे रितीन जेजूचें मरण समोरबून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सरकार ताचे वैभवांतूय आमकां वांटो मेळ्ळो म्हूण आमी खालतीकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबी आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. Cibet atasumni Krista shantin goratsolya Sorgi kurba amshir devli Deva karga avta devya Sorgi kurba
आमचेर देवली देवा कारखा आतां देवया सोर्गी जेवणान बुगदान बागली दुनिया देवा कारखा देवया दिन वासनेची बेतू सोपली दिन वासनेचीन sarung shikya din wasnichi betu sopli din wasnichin sarung